कितें आसा पण जो सीएम आसा एक खंय ना खंय ताका पडलेलें ना काय कितें असो एक प्रश्न हे जाता चिंत जाता कित्याक तेंचे आमदार जे आसा आतां एज पर द स्टेटमेंट रिसंट जेन्ना स्टेटमेंट पळयता तेंचे आमदार म्हणटा तेजेर एक्शन घेतले केन्ना घेतले हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा कित्याक जे रुलींग आमदार आसा रुलींग आमदारांनी उलयला म्हणटा उलयले पासून जाल्यार केन्ना अरेस्ट करताले अजून पर्यंत अरेस्ट केल्लो ना आतां इतले लोक जे आसा हांगा सगळे जमलेले आसा तूं पळयता आसतलें इतले वताच्या घाटाचेर जेवण बिवण नासतना उपाशी पोटाचेर हांगा सगळे आसा आतां हेची जबाबदारी जो मुखेलमंत्र्याक मातूय पडले ना आयज डीजीपीन खंय ना खंय एक्शन घेवपाक जाल्लें ताका अरेस्ट करून हाडपाक जाल्लो अजून पर्यंत कांयच केल्लें ना असलेच डेंजरस स्टेटमेंट जे रिलिजियस जो सेंटिमेंट्स आसा तो हर्ट करता हेच्या पयलूय अशेंच स्टेटमेंट केल्लो आनी खंय ना खंय कंप्लेन जावच्या पयलीं सो मोठो एक्शन जावपाक जाल्ली मात ती जाल्ली ना आनी हे प्रत्येकदां म्हणल्यार एवरी टायम सेम सिच्युएशन सुभाष वेलिंगकर खंय ना खंय पॉलरायज करपाक सोदता सुभाष वेलिंगकर जो आसा ताका पॉलिटिकल खंय ना खंय मोटीव आसा आनी ते पॉलिटिकल मोटिवाक लागून हे सगळें चालू आसा आनी जेन्ना आतां एक्सपोजिशन जो चालू आसा आनी एक्सपोजिशनाची सगळी तयारी करता आमी आनी सगळे ऑल ओवर द वर्ल्ड लोक रावले एक्सपोजिशनाक येवपाक लागून आनी बेसांव घेवपाक लागून मात ह्या जे सेंटिमेंट हट करून खंय ना खंय हांगा लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जी आसा ती क्रिएट करपाचे प्रयत्न जो आसा जो सुभाष वेलिंगरान केल्लो आसा आनी हेजो आमी कंडेम करता आनी जाता तितले बेगीन सीएमा कडेन परत एकदां सांगता की बेगांच्या बेगान ताका अरेस्ट करपाचो कित्याक एवरी टायम आयज तुमी पळयता आसा सगळे लोक हांगा जमल्या कित्याक लागून जमल्या लोकांक तो सेंटिमेंट आसा सगळ्यांचो प्रत्येक नीज गोंयकाराचो सेंटिमेंट हट जाल्लो आसा जावं तो हिंदू जावं तो मुस्लीम जावं तो कॅथलीक सगळे धर्माचे लोक एकटे आसा आनी एकटे रावतले ही आमची एकवट जी आसा ती एक डिग्निटी म्हणूंक शकता तुमी गोंयानूच आख्खे वर्ल्ड भरान गोंयकारांक फेमस आसा की युनायटेड रावता कितेंय आसा तो युनायटेडली स्टँड घेता सो हो स्टँड जो आसा तो सगळ्या जाणांनी घेतलेलो आसा आनी हांव मागता परत एकदां की हेजो वायट सिच्युएशन जावच्या पयलू हे अरेस्ट जावपाक जाय बाय 6 पर्यंत कित्याक काल सांगलें की रातचे अरेस्ट करपाक शकना म्हणून बाय 6 मेरेन अरेस्ट करचो हो डिमांड आसा आनी आख्खे गोंयभरान कित्याक हे आयचे दीस म्हणल्यार आयच्या दिसाचो 6 मेरेन अरेस्ट जावचो हो डिमांड आसा आनी तुमी पळयता आसतलो हांगाच न्हू आख्खे गोंयभरान हो आनी जो प्रोटेस्ट आसा तो आनी वाडटलो सो हें जावपाक जायना खंय ना खंय अंडरस्टँड जावपाक जाय सीएम अशें धरून चिंतनाका की आपूण सुशेगाद रावतलो आपणाक कांय पडलेलें ना आतां तुमी स्टेटमेंट करता जातले केन्ना जातले तुमी ताबडतोब अरेस्ट करून ताका हाडपाक जाय रीच आउट करना गव्हर्नमेंट रीच आउट करना तेजे कितें प्रोटेस्टर लिडर्स म्हणटा अजून कोणें रीच आउट करूंक ना तांकां पळय कशें आसा हांवें पर्सनली आगासायन पुलीस स्टेशनान कंप्लेन केल्ली आसा जे कंप्लेन आसा ती डीजीपीक पावयल्ली आसा ती सीएमाक पावयल्ली आसा आतां रीच आउट करना म्हटल्यार कितें आतां इतले लोक हांगा जमल्या आख्खे गोंयभरांतले लोक कंप्लेन घालता आनी तितून रीच आउट करना जोक जालो इट इज अ जोक कित्याक एवरी टायम ही फकाणां जाल्ली आसा तुमी खरें म्हटल्यार सो मोठो घेवपाक जाल्लो अशें लोकांक रस्त्यार येवपाक पडपाक जायनासलें आयज सगळ्यांक त्रास जाता आयज सगळे लोक जे भायर सरले आपणाचो काम धंदो सोडून भायर सरल्या सगळे आपल्या भुरग्यांक हे सोडून भायर सरले सो हे जे परिस्थिती आसा रीच आउट करना रीच आउट जावंक ना इट इज कम्प्लिटली रॉंग स्टेटमेंट आनी गोंयचो साहेब जेन्ना प्रायम मिनिस्टर पासून गोंयांत येयल्लो तेणेन पासून स्टेटमेंट केल्लो की गोंयच्या साहेबाचें आमचें एक्सपोजिशन आसा असो स्टेटमेंट केल्लें आसा आनी सीएम जो आसा मुखेलमंत्री समज अशें म्हणटा इट इज टोटली रॉंग आनी निग्लेक्ट म्हटल्यार आयज अशें दिसून येता हो बीजेपीचो जो सीएम आसा ताका दिसता की आपूण निग्लेक्ट करता हे निग्लेक्टेड स्टेटमेंट असो जाल्लो आसा आतां उलोवपान मारला लोकांनी हिंगा तर समाधान मेळना आख्खी गोंयभर बॉम्ब जातले म्हणून दिस इज गोइंग टू बॅड टू वर्स दिसान ऑब्वियसली हे वर्स जातले हेज्याकून वायट जावपाचें आसा ताका लागून हांव परत एकदां कित्याक खरें म्हटल्यार मातशें चिंतपाक जाय कित्याक अशें तुमी चिंतू नाका कांय जावचें ना हेज्या फुडें वायट जातलें कित्याक प्रत्येक कडेन गांवांतल्यान लोक भायर सरतले आनी इतलो व्हडलो प्रोटेस्ट जायत नेम ना सो ताका लागून परत एकदां की मातशें तकली तरी कित्याक गोंयकार आमी सगळे गोंयकार एकटे रावपाक जाय गोंयकार झुजपाक जायना अशें नाका आसलेली जे हें आसा झुजा ही जावपाक जायना गोंयान सो हेका लागून परत एकदां रिक्वेस्ट करता आमी मागता की हें घडपाक जायना म्हणून बेगांच्या बेगान 6 पर्यंत जशें सगळ्यांनी मागला की 6 पर्यंत ताका अरेस्ट करचो आनी ताका हाडून पुलीस स्टेशनार आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जसो बाबांनी सांगलें की जी कॉलम म्हणजे सेक्शन्स जी लायल्या आतां काल एक सेक्शन लायलें ते 266 जे सेक्शन लायले ते एकूच सेक्शन लायले ते लोवर सेक्शन आसा आनी तेजी कितलीशी सेक्शन आसा की जो सेक्शन्स आसा ती सेक्शनां लायल्ली ना आतां हितून खंय ना खंय ताका साल्वार करपाक सोदता काय कितें होय प्रश्न पडटा कित्याक ताका साल्वार करता म्हणून बारीकशी सेक्शन लावन थंय काबार करपाचें ताका जी सेक्शन आसा ती एज पर रूल जी सगळीं सेक्शनां लागपाक जाय हो आमचो
आमचो सगळ्यांचो डिमांड आसा आनी बेग्यान म्हणल्यार आतां 6 पर्यंत हांगा आयज 6 पर्यंत लोक हांवूय तेंच्या वांगडा आसा हेच्या फुडें आनीक लोक येतले आनीक लोक आनीक वाडटले हांगाच न्हू आख्खे गोंयभरांत तुमी पळयतात बाकीच्या गांवांनी पासून लोक भायर सरत आसा आनीक वाडटले आतां आमचे थंय पासून अशे लोक येवपा आसा भायर सरपा आसा ओल्ड गोवा जमपाचे आसा लोक सो अशें समज वाडत चल्ले जो सिच्युएशन आउट ऑफ कंट्रोल इतली लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जावपाची शक्यता आसा आनी तेन्ना खंय ना खंय मोठे जावचे पयलू हें आमी थांबोवपाक जाय थँक्यू